आमरेकरांना देवाक नमन करून आयच्या या हॉट मिक्सिंग इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं आमचे लाडके आमदार श्री केदार नाईक, आमची सरपंचा सैजल बांदोडकर, आमचे सगळे पंचायत वांगडी, सगळे आमगेले ग्रामस्थ, एक हो सगळ्या गरजेचो रस्तो जे चब्बीची स्कूल आहा सकयल जे भुरग्यांक जे त्रास जाताले वचपाक पॉट होल्स जाल्ले केट, ताका लागून हो गरजेचो रस्तो आसलो स्टुडंटांक, तसोच ते पेरंट्स जे भुरग्यांक घेवन वयताले तांकां लागून भंय दिसतालो केन्ना केन्ना खंय पॉट होलान कितें स्लीप बीन जायत म्हणून. पूण हो केदार बाबान आमच्या बरो इनिशिएटीव घेवन हो हॉट मिक्सिंगाचो रस्तो मातसो डिले जालो, कारण सगळ्यांक खबर आसतलें वॉर सिच्युएशन आहा, तो दामर आहा, तो येवपाक मातसो डिले जाता. तरी आसतना आपलो प्रयत्न घालून कॉन्ट्रॅक्टर आहा आमचो तेजोय बरो एफर्ट हितून पडला, तसोच आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजोय एफर्ट. हेका लागून हे रस्ते आमचे सगळे रस्ते हितून हो एक रस्तो आमचो उरलेलो हेजें आयज आमी डांबरीकरण हें सुरू केल्लें आहा. आमचे लाडके आमदार श्री केदार नाईक ओवरऑल डेव्हलपमेंट कसो जावचो आमच्या मतदारसंघान आनी स्पेशली म्हाज्या विलेजीन किल्यान पंचायतीन आयज आमकां पळोवंक मेळटा. आमचे हांगा OHR एक जाल्लो आहा, OHRचें काम सुरू आहा, तेज्या सायडीक उदकाचो समस्या, ताका लागून एक संपूय चालू आहा. ह्या रस्तो मागीर सावळे तळें आतां आमी विचार करता की तेजो टेंडरूय ह्या दिसांनी फ्लोट जाता आनी 5 तारखेर जुनाची 5 तारखेर वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आहा, ते दिसा तें क्लिनिंगूय आमी करपाचें, सगळ्यांक आमच्या ग्रामस्थांक वांगडा घेवन तें क्लिनिंगूय आमी करपाचें आहा. सावळेचें तळें एक सोबीत आमचें तळें आहा, तेजी देखभाल आमचो फुडलें तेजें ब्युटिफिकेशन कितें आहा तें केदार बाबान हातीन घेतलें म्हणून आमकां आश्वासन दिल्लें आहा. बऱ्या प्रमाणे हें मयम लेक आहा थंय सावळ्याचें तळें हे सगळे ग्रामस्थांक सगळ्यांक वांगडा घेवन हें बरें डेव्हलप जेणे करून हेजो फायदो सगळ्या आमच्या पियण वासियांक जातलो, आमच्या मतदारसंघात आनी आख्खे आमचे बार्देश एका ह्या तळ्याचो सगळ्यांक फायदो जातलो. अशा तरेचो बरो इनिशिएटीव आमच्या केदार बाबान घेतलेलो आहा आनी सगळे कडेन आख्ख्या मतदारसंघान बरी बरी कामां आमच्या केदार बाबाच्या हातीन जायत आहा. अशीच बरी तेज्या हातीन कामां जावची अशें हांव महारुद्र आमरेकर नाथा कडेन मागतां. आनी हांव सगळी आमी टीम म्हणून बरी पंचायत झेडपी केदार बाब लोकांक लागून जी कामां लोकांक जाय गरजेची लायट रस्ते उदीक हेका लागून आमी सदांच लोकां कडेन आसतले आनी आमी ही कामां करीत रावतले. इतकेंच सांगता. मागीर 2 उतरां आमरेकर महाराजाक नमन करून आयचें हॉट मिक्सिंग चब्बी चिक्स रोड जो आसा हेजे आमी हांगा उक्तावण केल्लें आसा. अशें बघता स्कुलाचो रोड जे जाता म्हणजे थोडो डिले जालो हाज्यान सांगला तसो आमी ट्राय करताले की ह्या म्हयन्याच्या सुरवातेक हो करपाक, पूण बिटुमीन डामर जें आसा हें लेट पावल्या कारणान मातसो हेका लेट जालो. कॉन्ट्रॅक्टराक डामर मेळना आशिल्लें ऑर्डर केल्लेली, पूण फायनली वी हॅव स्टार्टेड आमचें उक्तावण आमी केल्लेलें आसा आनी तो रोड बऱ्यांतले बरें बेगीन हो कंप्लीट जातलो. रोडा बरोबर आत्तां अजय भाईन सांगलां तशें वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आसा आनी 5 तारीख आनी ताका लागून जे आमचें सावळें सुंदर तळें आमच्या पिल्यान गांवांत आसा सो तेजें डिसिल्टींग करून तें साफ करून आमी उलोवप चालू आसा की मये लेक आसा तशेंच एक ब्युटिफूल लेक ह्या सायडीन जावचें म्हणून थंय बोटींग सुरू जावचें विथ ऑल दी कन्सर्न म्हणजे पंचायत जावं लोकल जावं ते स्टेक होल्डर्स ओनर्स कोण आहा हांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी जाता इतलें बेगीन हे लेक ब्युटिफाय करूंक सोदता. आनी अशेंच कितलेशेच इनिशिएटीव OHR जो आसा उदकाचो प्रश्न आशिल्लो OHR जो आसा होय कंप्लीट जाल्लो आसा. आयज सांजचे तेजें आमी इन्स्पेक्शनूय करतले. सो एक गजाली आमी ज्यो घेतल्या सांगला तशें सबस्टेशन आसूं 15 MLD प्लांट आसूं OHR आसूं अंडरग्रावंड केबलिंग आसूं ही सगळी लायनीन ऑलरावंड डेव्हलपमेंट आमी सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळयत आयिल्ले आसा आनी बेगींतल्या बेगीन हे कंप्लीटूय जातले, लोक अर्पणूय जातले. एक काम सगळ्या कडेन सुरू आसा. सांगोळडा पंचायत सुद्दां स्लॅब जाला आनी ती सुद्दां म्हज्या हिसपान 1 म्हयन्या 2 म्हयन्या भितर तेजें आमी हँडओवर लोकां कडेन लोक अर्पण करतले. सो ऑलरावंड डेव्हलपमेंट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायत आसा. सालिगांव पंचायत बेगींतल्या बेगीन सुरवात करता. अप्रॉक्सिमेटली 10 करोड रुपया
तेजो एस्टिमेट जावन म्हाका एक 15 दिसांनी आमी हेजे सुरवात करतले फावंडेशन स्टोन घालून काम करपाक लागून. अशीच कितलींशीच कामां आमच्या पिलेन गांवांत आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चालू आसा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचें सगळ्याकून इम्पॉर्टंट इल्युमिनेशन ऑफ आंबेडकर टेंपल म्हाज्या फाटल्यान जें देवूळ दिसता तुमकां एक सुंदरशें देवूळ आमच्या चौगम रोडाचेर आसा. तेजें इल्युमिनेशन आमी घेतलेलें आसा, तेजें ब्युटिफिकेशन आमी घेतलेलें आसा. फुडल्या विकान हेजें फावंडेशन स्टोन घालून तेजें आमी काम सुरवात करता. अशीं ऑल रावंड डेवलपमेंट आनी भरपूर कामां आमी पिलेन गांव तशेंच आमच्या पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीन घेतला. हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे पिलेन पंचायत सरपंच सायजल आसा, डेप्युटी सरपंच अजय कोळवेकर, पंचायत मेंबर अंकिता अश्विनी, BDC मेंबर करण, पंचायत मेंबर संतोष बांदोडकर, तशेंच सगळे ग्रामस्थ यांच्या सपोर्टान ही सगळीं कामां आमी फुडें व्हरता. एक टीम म्हणून आमी काम करता आनी फुडल्या दिसांनी तुमकां आनीक कितलींशींच कामां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमकां पळोवपाक मेळटली. म्हाका अशें दिसता एक एकदां की थोडे लोक म्हाका दिसता चॅनल पळयनात तुमचे एक चॅनल आसा, सो ताका लागून तांकां थोड्यांक डावट आसता की कामां जाल्या काय ना काय खंय दिसत ना म्हणटात ते. सो म्हाका दिसता हांव रिक्वेस्ट करता की तुमच्या माध्यमांतल्यान आनीक चडांत चड ही ब्रॉडकास्ट तुमी करा, जे करून सगळ्यांक जी कामां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन चालू आसा, म्हाजी जावं पंचायतीची जावं, ती सगळ्यांच्या लोकांच्या फुड्यान तुमी हाडची, सगळ्या लोकांच्या नजरे फुड्यान तुमी हाडची. इतलें हांव तुमकां सांगता. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच.